आमचे राष्ट्रीय उपाध्यक्ष गोंयचे आदले मुखेलमंत्री बाब फलेरो, नामनेचे फिजिक्स प्रोफेसर, आदले केंद्रीय मंत्री, खासदार लोकसभेचे प्रोफेसर शोगतो रॉय, नामनेची इन्व्हेस्टमेंट बँकर जी आता लोकसभेची खासदार आसा श्रीमती मावा मोइत्रा, नामनेचे एक्टर सिंगर जे लोकसभेचे खासदार आशिल्ले, जे केंद्रान मंत्री आशिल्ले ते बाबूल सुप्रियोजी, म्हजे सगळे वांगडी, प्रेसातले फ्रेंड. आयची परिस्थिती ही एक एग्जाम्पल गोंय कित्यातल्यान वता तें. आनी आयची परिस्थिती कितें? मायक आसा पूण वापरूंक मेळना, परमिशन एप्लाय केल्यार रिजेक्ट जाता. कोण करता? हांगा सगळ्यो पार्ट्यो मिटिंगो करता, सगळ्यांक परमिशन दिता. टीएमसी कित्याक दिना? हांगा खंयच्या पार्टेन फंक्शन करूं ना तें सांगचें. हांगा सगळ्या पार्टीनी फंक्शनां केल्या. सीसीपी परमिशन दिता वापर म्हणून, ही सीसीपीची प्रॉपर्टी. आणि डेप्युटी कलेक्टर सांगता की तुजो मायक आमी तुका उलोवंक वापरूंक दिवचे ना. हो मायक सरकाराक धाडपाक आमी तयार आहा, वापरपाची गरज ना म्हणून. हो मायक जाय जाल्यार आतां मुख्यमंत्र्याक धाडटा रेजिस्टर रेडी करून, हो वापर म्हणून. तुम्ही मायकाची गरज ना. आमी रस्त्याचेर झगडून आयल्या, देवान ताळो व्हडलो दिला, लोक आमच्या बरोबर आसा, उत्स्फूर्त आसा. मायकाची गरज ना. हे सरकार एक आर्बिट्ररी हाय हँडेड सरकार जावन आसा. आणि ह्या सरकाराक ह्या हाय हँडेड परिस्थितींतल्यान देंवोवपाची गरज आसा. आणि गोंयांत जशें हे सरकार चल्लां तशेंच केंद्रान सरकार चल्लां. हांकां दिसता हे आपले भाट म्हणून. हे भाट न्हय, बीजेपीचे भाट न्हय हे गोंय. हे गोंय लिबरेट करपाक गोंयकारांनी जीव दिला. प्रत्येक फिल्डान एक्सेल करून गोंयची नामना वयर व्हेल्या. आणि गोंय प्रगती पथार वचपाक प्रत्येक नागरिकाचो हात हा. पूण आज कितें परिस्थिती हा? ही चार्जशीट हाडपाक परिस्थिती कित्याक आयली? इन्फ्लेशन खंय पावला, म्हारगाय खंय पावल्या. तो प्रायम मिनिस्टर ट्वीट करता की 100 कोटी जॅब्स दिले म्हणून. ताणें तें ट्वीट करपाचें की पेट्रोल 100 रुपया गेले म्हणून वयर. ताणें तें ट्वीट करपाचें सिलिंडर 1000 रुपया गेलो म्हणून. सो अशी परिस्थिती आयल्या की हांगा उलोवपाक अधिकार ना, हांगा जगपाक पादिशेर केल्या. जोडटा तितले पयशे सरकाराक कर म्हणून फारीक करपाचो. आणि एक अशे सामान्य मनशाक ना जगपा सारकी परिस्थिती जाल्या. आणि हाका जबाबदार फक्त भाजप सरकार. मुद्दम पळया, केंद्रांत पळया, एक निर्धार आणि निश्चय आशिल्लो एकूच पक्ष आसा जो नरेंद्र मोदीक आणि अमित शाहक टक्कर दिवंक शकता. आणि तो म्हणजे ममता बॅनर्जी दिदीचो तृणमूल काँग्रेस पक्ष टीएमसी. पहिली म्हणजे बीजेपीचो जगन्नॉट जर तूं आडायतलो आणि बंद करतलो जशें तिणें बेंगॉलाक केलां, जाल्यार पक्षाक निर्धार आणि इच्छाशक्त आसची पडटा, जाका आमी इंग्लिशेन वील आणि रिझॉल्व म्हणटा. तो वील आणि रिझॉल्व ममता बॅनर्जीच्या नेतृत्वाक आसा आणि टीएमसीच्या ध्येय आणि धोरणांक आसा. म्हणून जर आमी बीजेपीक भायर आयतले जाल्यार एकूच पर्याय आसा, स्ट्रॉंग लीडरशिप, अ पार्टी विथ अ will and resolve, and a party which is going to consider Goans as the high command. ह्या पक्षात हायकमांड ना. हांगा गोंयकार हायकमांड. हांगा खंयच्या कोनशांतल्यान एक गोंयकारान जर सांगले अशें जावंक जाय तशें जातलें. हांगा कोणूच कांय भायर वचचो ना गोंयच्यान, आनी गोंयच्या भायल्यान हांगा कांय येवचें ना. गोंयकारांक जाय तो गोंयचो हायकमांड. ह्या चार्जशीटीन पळया, म्हारगाय, अनएम्प्लॉयमेंट, करप्शन, इकॉनॉमिक कॅटस्ट्रॉफ, नो मनी इन पीपल्स पॉकेट. सिंपल भाशेन
आता हे सगळे प्रॉब्लेम जर तुम्ही सॉल्व करतले जाल्यार ताका एक धोरण जाय, ताका धोरणात्मक दृष्टी जाय. जाल्यार ती धोरणात्मक दृष्टी कशी येतली? सरकाराच्या कार्यातल्यान येतली. 5 वर्सांनी या सरकारान कितें केलां तें सांगचें. 5 गोष्टी सांगच्यो. फक्त बाक तापयल्या आनी त्या बाका वयले जर हांकां देंवोवपाक जाय जाल्यार टीएमसी हो एकूच पर्याय. आणि टीएमसीची लिडरशिप जी आसा ती स्ट्रॉंग लिडरशिप, तसली लिडरशिप जाय बीजेपीक तेकोन करपाक. म्हणून आमी चार्जशीट सरकाराचे फेलियर्स घेवन तुमच्या मदीं आयल्या. लोकांचो फीडबॅक, लोकांचे कितें म्हणणें आसा ते म्हणणें ह्या चार्जशीटीन आसा. पिपल्स चार्जशीट, फेलियर रिपोर्ट ऑफ द गव्हर्नमेंट आणि पिपल्स चार्जशीट अगेन्स्ट गव्हर्नमेंट.